नमस्कार, हांव यतीन तळावलीकर, कुंकळे व्यापारी संघटनेचो अध्यक्ष, तशेंच म्हजे बरोबर आसा आता युरेनियो कुतिनो आमचो व्यापारी संघटनेचो सेक्रेटरी, आनी म्हजे बरोबर आसा मंसूर शेख जो आसा आमचो मेंबर, एक्टीव मेंबर। आज हो आमी ल्हानसो व्हिडिओ करतात इतल्या कारणाक लागून की फाल्यां 17 तारखेक आमच्या कुंकळे भावाचो ईदाचो फेस्टिवल जावपाचो आसा। आनी ह्या फेस्टिवलाक लागून आमच्या कुंकळे बाजारांतल्यान पयलीं पासून जे प्रोसेशन काडटात ते प्रोसेशन हांगा जावपाचें आसा। आनी ह्या प्रोसेशनाक आमचो व्यापारी संघटनेचो संपूर्ण तेंको आसा। प्रॉफट मोहम्मदाचो बर्थडे लागून आमी सगळ्या ह्या आमचे मुस्लीम बांधवांक आमच्या एसोसिएशना सारके तर्फे परबी भेटयतात। आनी असोच आमचो हो उत्सव जो आसा फाल्यां ईदाचो हो मोठ्या दबाज्यान सर्व धर्म समभाव ह्या नात्यान आमी हो साजरो करया। नमस्कार, हांव युरेनियो कुतिनो ट्रेडर्स असोसिएशन सेक्रेटरी। हांव आमच्या मुस्लीम भावांक प्रॉफेट मोहम्मदाची जल्मदिसाची परबी दिता आसतना आमी आमचो तेंकोय बी दिता। कुंकळे ट्रेडर्स असोसिएशन आमची एसोसिएशन तेंको दिता। ताका फाल्यां तांचो जुलूस आसतलो। ते सांगले ते भाशेन 3:30 वरांचेर सांजचे देमानी सावन सुरू जातलो। तो बस स्टँडार सावन काबार जातलो। बस स्टँडार सुटून येवन परत पेट्रोल पंपाचेर ते काबार करतले। आनी आमचो फूल तेंको आसा। आनी हो जुलूस तेंचो हो जो बर्थडे दिसा ते सेलिब्रेट करता, मनयता, तो आयज न्हू म्हजी यादी सावन म्हजी भुरगेपणा सावन ते चलत येयलो आसा। आनी आमी तांकां सदां तेंको दित आसा। भुरगीं आसतना भुरगीं म्हणून तांकां दिताले। आनी आतां आमी सेपरेट संघटनेन जॉयन जाल्ले आसा। आनी ते संघटने वाटेन ही आमची कुंकळे ट्रेडर्स असोसिएशन ही एक व्हडली संघटना ही आसा जी सदांच कुंकळेची युनिटी खातीर, रिलिजियस हार्मनी खातीर सदांच वावरता। आमची नॉन पॉलिटिकल आनी नॉन रिलिजियस ही संघटना जी आसा, आमी कसलेच धर्माचे व जातीचेर भेदभाव करिनासतना व खंयचे पॉलिटिकल एफिलिएशन नासतना व आमचो ही संघटना आमची संस्था आमी चलयता। आनी ही चलयता आसतना आमची भावांकूय जशी आमी हिंदू भावांकूय बी दिता। हांव क्रिश्चन, आमी हिंदू भावांकूय जेन्ना दिवाळी येता, चवथ येता, तेन्ना आमी आमची आदार दिता व परबी दिता व कसले कार्यक्रम करपाक आमी मुखार सरता। तशें आमी आमचे मुस्लीम भावूय जेन्ना कसले कार्यक्रम करता तेन्नाय आमी आमचो आदार दिता। आनी हांव क्रिस्तांव जाल्ले कारणान क्रिस्तांव आमची फेस्त जाता व क्रिसमस जाता व न्यू इयर जाता तेन्ना हिंदू भाव आनी मुस्लीम भाव एकठांय जावन आमकांय बी आदार दिता। आनी ही आमची रिलिजियस हार्मनी आमी एक आमच्या गोंयभरांत आमी दाखोवपाक सोदता की ही कुंकळ्यांक इतली व्हडली रिलिजियस हार्मनी आमचे मदीं आसा ती आनी गोंयांत खंयूय ना। कोणाकूय तरी चोवपाक जाय रिलिजियस हार्मनी, कम्युनल हार्मनी कितें म्हणटात जाल्यार कोणें कुंकळ्यां येवचें आनी पळोवचें। आमचें सदांच एकवट, सदांच कितें कार्य करता, कसले कार्यक्रम करता, कितें करता जाल्यार आमी एकवटान तिनी कम्युनिटी एकवट जावन आमी करता। आनी फाल्यांच्या दिसाक 17 तारखेर 3:30 जो जुलूस जातलो, हांव उपकार मागता आनी विनंती एक करता आमची ट्रेडर्स भावांच्या एसोसिएशनाच्या नांवान एक खडखडीत विनंती करता। कुंकळी भावांचे आमचे एकवट आहा तो एकवट आमकां बरे भाशेन आमी मनोवपाक आमकां संदी दिवची। देव बरें करूं। हांव मुद्दम मेन्शन करपाक सोदता की फाल्यां 17 तारखेक 3:30 वरांचेर जेन्ना हें प्रोसेशन चालू आसतलें, आमचे कुंकळे व्यापारी संघटने तर्फे आमचे मुस्लीम भावां खातीर आमी रिफ्रेशमेंटाचो, उदकाचो किंवा सॉफ्ट ड्रिंक, ज्यूस कितें आसा ताचो आमी अरेंजमेंट केल्लो आसा। तेन्ना आमचे मुस्लीम भावांनी हाची नोंद घेवची। शरबताची जो आमी अरेंजमेंट केल्लो आसा तो तुमी ताचो लाभ घेवचो। मुखावेले जे डिटेल्स आसा तो आमचो मंसूर बाब सांगतलो। ट्रेडर्स एसोसिएशना तर्फी हांव शेख मंसूर। फाल्यां आमी सगळ्यांनी आमगे ट्रेडर्स भावांनी एक शरबताचो पेंडल घायलो आहा पेट्रोल पंपा ऑपोजीट। हांव मागतां आमगे सगळे ब्रदर्स, सगळे हिंदू मुस्लीम सगळे जाण त्या पेंडला कडेन येवचे आनी आमी सगळे जाण मेळून प्रॉफेट मोहम्मदाचो बर्थडे सेलिब्रेट करया। सगळ्यांक वेलकम हे सांगून हांव तुमकां 2 उतर काबार। आमी हो व्हिडिओ काडपाचो हेतू इतलोच की सगळ्या आमच्या कुंकळेच्या 14 म्युनिसिपल वार्डांनी तशें कुंकळचे भायले जितले जे मुस्लीम बांधव आसात तांचे पर्यंत ही जागृती जावची आनी हे फाल्यांचो जो प्रोसेशन आसा हे बरे भशेन शांतीकायेन घडचें हें मागता आनी सगळ्यांनी सहकार्य करचें अशेंय मागता। देव बरें करूं।